एकदम लागेचो आमचो बाब फ्रांसिस डिसोजा माजी उपमुख्यमंत्री गोंय सरकाराचो आनी आतांचो मंत्री आनी आतांचो एम एल ए हाजें दीर्घ आजारान निधन जालें. खूब भारतीय जनता पार्टी खातीर ही दुखाची गोश्ट आसा. तांणी गेलीं 15 वर्सां तो आमचे बरोबर आशिल्ले. क्रिश्चन समाज कशे पद्दतीन ते रिप्रेजेंट करताले आमच्या हातूंचो आनी ताणें खुबशा हातूंच्यान भारतीय जनता पक्षाची वळख ह्या समाजाक करून दिल्ली. अशे तरेचे आमचे नेतृत्व आज आमकां सोडून गेल्लें आसा. खूब आमचे खातीर खूब नुकसानीची आनी दुखाची गोश्ट आसा. ताज्या आत्म्यांक शांती मेळो. तांच्या कुटुंबियांनी ताची बरीच सेवा केली परत ते जावचे म्हणून. परतून नेहती फुडें कोणाचें कांय चलना. ते आमकां अंतरलेले आसात. तांच्या कुटुंबियांच्या दुखान आमी सहभागी आसात. परमेश्वरा कडेन मागता की तांकां ही जी दुख्ख सोंसपाची ताकद तांकां दिवची. ह्या शब्दांनी हांव तांकां श्रद्धांजली व्यक्त करता. आनी एकूण उपमुख्यमंत्री म्हणून, मंत्री म्हणून, आमदार म्हणून आनी भारतीय जनता पक्षाचो एक राष्ट्रीय पातळे वयलो कार्यकर्तो म्हणून ताका नॅशनल एग्जिक्युटिव्हूय तो आशिल्लो. ताका हांव म्हजी आनी म्हजे कुटुंब तर्फे आमच्या पार्टी तर्फे हांव श्रद्धांजली व्यक्त करतां. आमचो माजी आमदार सांताक्रूज मतदारसंघाचो विष्णू वाघ एक प्रतिभावंत कवी. सगळो गूण जेजाच्यान आशिल्ले. मागीर तो कवी आसा, लेखक आसा, गायक आसा, तरेतरेच्या फिल्डांक जेणे आपलें नांव कमयलें. अशें गोंयचो एकमेव असो ह्या साहित्य क्षेत्रांचो नेतो आमी गमयलो. गेली दोन एक वर्सां तो ब्रेन अटॅक येवन तो आजारी आशिल्लो. ताजेर उपचार चलताले. तो अचानक तो भायर कसो गेलो आनी थंय कितें जालें तें कांय कल्पन ना. परंतु जी कांय बातमी मेळ्ळी ती दुखद आसा. सावत ऑफ एक ताचें निधन जालें आनी ताजें म्हाका दिसता आज डॅड बॉडी गोंयान पावतली. गोंयच्या ह्या सगळ्या राजकीय क्षेत्रांत, सांस्कृतीक क्षेत्रांत, कलेच्या क्षेत्राचे खूब मोठे नुकसान तांच्या गेल्ल्यान आज जाल्लें आसा. ती पुकळी भरून येणे कठीण आसा. त्यामुळे तांकां हांव श्रद्धांजली व्यक्त करतां. तांच्या कुटुंबियांक हें दुख्ख सहन करपाची ताकद मेळो. आनीक विष्णू सारके अशे प्रतिभावंत मनीस परत गोंयांत जल्म येवं अशें हांव परमेश्वरा कडेन मागतां.